Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. टोमॅटोचे रेट्स आता कमी झाले, तो आताचा रेट कसं? आता रेट 50-60 रुपये झाला किलो. आता लास्ट वाढलेले ज्यांना कितले आसा? लास्ट 120, 140. 120, 140. आता केन्ना रेट जाता? आता 4-5 दीस झाले रेट. 4-5 दीस. थोडे थोडे करून देवता, 100, 80, 60, 50 अशे देवत आसता रेट. आता 50 जाता. हय, 50. अजून कमी जावपाचे चान्सेस किती आसा. आता? आता पीक चड येयल्यार कमी जातले न्हू, पिकाचेर आसा आनी पीक कमी जालें खंय तरी पावस पडून परते वाडटा रेट. आता लोक टोमॅटो घेवपाक येता तेन्ना आधी कितें म्हणटाले आनी आता कितें, कशे रेट? ना ना, ते घेवपी गिरायक घेत आसता, तेंचे काय हे ना, घेवंकूच जाय म्हणटा ते. एक किल ना जाल्यार अर्दे किल, अर्दे किल ना पाव किल घेवंकूच जाय. तर लोकांचे अजून काय नाही. लोकांचे कितें, सगळें खबर आहा न्हू तेंकां. वर्सान एक फावटी, दोन फावटी कितें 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 जायत आसता. केन्ना कांदे जाता, केन्ना टमाट जाता, केन्ना मिरसांग जाता, जायत आसता. ते भाजीचे केन्ना घेवंक जायना. ते घेवपी लोक आसा पळय, थोडे तरी घेवंकूच जाय तेंच्यांनी. कोण एकटेच 100रान 10 जाण केन्ना उलयले आनी गेले ते बी.